बाबा तुम्ही सुना ना मीटर मिया आता ये. ओके घे Awe, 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 ako inyo ko. Ako inyo ko. Ako umimel ko inyo ko. किती झालं रे Ako inyo ko. Pasa inyo ko. अरे अरे किती झाले अरे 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 मोठा किती रे हे मोठा किती रे तू हे मोना का जो आमगे हाल प्लेन हा जो तू मन शॉपिंग होत मन चालला तू की हो रे उदा नाही मी पावता नाही खरा उदा गिनता माशा हे कोणा बिलो. इथून घे घे उदा घे अव मोना का अव किती जात रे तू का अव किती जात रे तू का अव किती जात रे ako yung bilatsoy ko. Yung biltsoy ko kito yelte. अरे बाबा yung bilam गेले गाणी कोणाले तू हमको दिन गेला ना रे तुमले रे ते ये भगवान क्या जुलुम है. इतू बेल रे ये बिलाचोय मुगो मग सारखी घोडेली कित करपाचे कोणा जाले हे पहिले पाट आमको इतू बिल येला ये इतू बिल आमका ये बिल मग साम केलं ये आणि कोणा बिल आडी सोपी मग पडते की चापा लागल मरे म्हणजे भाई आणि लेव दो दे दोका बार मुगो अंटोने गेलो अहो साहेब अरे ना रे तुमले रे ते आम गेले ओय ओय बाबा आमगे घरा एक टीव्ही या 2 म्हयने जाले बंद जाल्ले रिचार्ज केलो ना कित्या बिल चड येत म्हण नको ओय इतल्यान काय न्हू आमगे घरा 2 फॅन आहाय फॅन चड फास्ट घुंवताय म्हण तेचे दोन्ही के पंखी काळ्याय कित्या बिल चड येत म्हण नको ओय इतल्यान काय न्हू आमको एक फेर आहा आम केन्ना रोपा फेर मानाय आम गरम पयशान रोपा फेर माताय नको ओय इतल्यान काय न्हू आम मोबाईल पासून चार्जिंग आणलाय नाही आम मोबाईल ओताचे चार्जिंग कोताय कित्या बिल चड येत म्हण नको ओय इतू सेविंग कोण पासून तरी आसतना आमको बिल चड येयले ओय आमचे कोखाण कोता आं कितू बिल येले रे ते आजरा दाख पायल मारे आम केन्ना आजरा वस्त गेल ना आणि हे बिल फारीक करूंक आता आमचे आनी हे म्हयने बरे तुम्ही येत्या म्हयन्यात तुमका उणे येतले ओय उण येतोले तेशें सांगताय तुमी उण येतो म्हूण ऑफिसां वचोन तेंक कंप्लेन दिल्या आमकां बिल चड येल म्हळ्यार तेवूय तेशें सांगताय हे म्हयन्या बरें आय तुमी मागीर चड येतो पूण हुंय केन्ना येयलो आहा आनी चड येता सारकें आनी एक सांगात म्हाका तुम लायटी बिल घेताय ते तुमगे केन्ना लायट सारकी आसता आं सोमनाथ 2 दीस पासून लायट वचना मरे सकाळ वयत ती सांजे येता केन्ना आनी केन्ना लायट पिकी जाता केन्ना म्हाका दिसता आमगे घरां पिकी लायटी बल्ब बसोल काय ते म्हाका सांगून कसो फायदो मुगे अगोदर लायटी बिल दिवपाची बरें हांव वयता मामा कितें जालें लाईट गेली लाईट आमगेली डिस्को नचोता सोदांच रातची पिकी पिकी पाका जाता 2 महिने असून बिल येद्यां बदलून येता बिलाक पळोवन टेन्शन म्हाका जाता